आमी पळयता फोंडा म्युनिसिपल कावन्सिलाच्यो खुबश्यो गाडयो आहा ह्यो स्क्रॅप जाल्ल्यो आसा आनी स्क्रॅप जाल्ल्यो आसतना अशें दिसता की ह्यो जळामळा एक एक कडेन आमकां वचत थंय दिसता सिटीन. आयज जेन्ना एका चेअरपर्सनाक जेन्ना मेळ्ळें आनी ह्या बद्दल जेन्ना विचारलें तेन्ना सांगलां की ऑलरेडी ह्यो ज्यो 7-8 ज्यो गाडयो स्क्रॅप जाल्ल्यो आसा इतल्या वर्सांच्यो त्यो ऑलरेडी ऑक्शन केल्लें आसा तेंचें आनी टेंडर करून ह्यो स्क्रॅपाक दिवन तेंचे ऑलरेडी जे इन प्रोसेस आसा. तश्योच ह्या गाडयेचे स्क्रॅप जाल्या तेंच्या बदलाक तांकां रिप्लेसमेंटूय गाडयो येयल्ल्यो आसा. पण आतां कितल्यो स्क्रॅप केल्यो? 8 किलो स्क्रॅप. म्हणजे खंयच्यो खंयच्यो गाडयो आहा भितर? झेन आसा, एसेंट आसा, होपर आसा आनी ट्रक आसा. हेजो सगळे स्क्रॅप जाले आसा. सगळे आमी रिपोर्ट मागयलो, रिपोर्ट मागून आतां आमी स्क्रॅपाक SWMC एक हें आसा एजन्सी थंय आमी धाडले. रेजिस्ट्रेशन घेवन आमी ते धाडटले. सो ऑलरेडी तुमकां तेज्या बदलाक रिप्लेसमेंट येयल्ल्यो आहा गाडयो? थोडी 2 आयल्या. 2 आयल्या. JCB कितें आसलेली तुमचें तें कितें आसा ऑलरेडी वर्कींग हितूर आसा? हां, JCB आसा आमचें वर्कींग आसा न्ही, वर्कींग आसा आमचें. पण आतां टोटल कितले वर्किंगान आसा गाडी सादारण? कसल्यो गाडयो? ह्यो तुमचे आतां बाकीचे म्हणल्यार गार्बेज कलेक्शन आनी ते संदर्भात म्हणटा. शॉर्टेज आहा तुमकां कितें? काय ना शॉर्टेज काय ना. आतां स्क्रॅप आसा ती आमी हें करता, आमकां नवें घेवपाक आमी ट्राय करता. सो ऑलरेडी प्रोसेस जाल्लो आसा? रेजिस्ट्रेशन घेवन हय प्रोसेस चालू आसा. रेजिस्ट्रेशन घेवन आमी SWMC धाडटले, थंयच्यान आमकां मागीर अप्रुवल येतकीच मागीर आमी गाडयांचो सद्या शॉर्टेज ना तुमकां? ना, गाडये शॉर्टेज ना. फोंडेच्यान प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.